पळय प्रोटेस्ट करपाक कोणाक अधिकार आसा, तेका एक स्पेशल जागो आझाद मैदान आसा आमचें. सो बाकीचे आतां पळय एक ते अत्यंत दुख्खदायक म्हणटा पळय तशी ती घटना जाल्या. कारण कोणाच्या आमदाराच्या किंवा मंत्र्याच्या हें घरा वचप न्हू. मुख्यमंत्री ओपन आसा. मुख्यमंत्री केन्नाच कोण बंगल्यार बाबा तूं येतलो, एक तूं मंत्रालयान येतलो जाल्यार तो केन्ना कोणाक ना म्हणना. ओपोजिशन आसूं कोणूय आसूं तेजे कडेन बसोन ते 39A बद्दल डिस्कस करूंक जातालें. त्या दिसा म्हाका एक मिडिया तुमच्या तितून माध्यम हांव गेल्लो म्हणजे दुसरी कामां म्हाका मिडियान विचारलें 39A तुजें कितें मत. आतां हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान उलयतां. 39A हें आमी हावजानूच पास केल्लें आहा. तितून कशें जाता आतां एक तुजो 300 मिटर तेजो मागीर अंदाज लोकांनी भलतोच करून काडलो. एक 300 मिटर तुजो जागो आसा. जर आयज तो जर एक सेटलमेंट करून तुका जर आमकां गोंयकार भाव जर घर बांदतलो जाल्यार फाल्यां जर तुका लोन जर घेतलो जाल्यार तुका मेळना. तुका तें सेटलमेंट 39A अंतर्गत तुका करचें पडटा ती फी भरून. आनी आमी सरकारान फी वाडयलेली आसा आतां. फाल्यां जर तुजो जर 300 मिटर 500 मिटर जर तुका घर बांदतलो जाल्यार तूं खंयचेय बेजिसाचेर बांदतलो तें तुका मेळचेंच ना. हांव म्हणना तुमकां आमी त्याय दिसा म्हाज्या स्टेटमेंटान पळय आमी दोंगर शेतां आमी कशेंच हात लावपाक दिना. आमचो सरकार तेजेर ठाम आसा की आमी हें करचें ना. मुख्यमंत्री सदांच एडवायज आसता, TCP मिनिस्टरूय आसता, सदांच सांगता लोकांनी कितें करूंक जाय, बाकीच्या कोणाक नाका म्हणटा तेंच्यांनी डिस्कस करपाक लागून सदांच CM पयर CM हांव पळयतालो CMाचो व्हिडियो. CMूय विरेशाची खबर घेवपाक आझाद मैदानाचेर गेल्लो. इवन आमचो स्पिकर सरूय तेजे बरोबर गेल्लो. कितें आसा तें बसोन डिस्कस जर करीत जाल्यार तेजो पर्याय अवश्य येता. आनी CMाचें दार सदांच ओपन आसता. CM ओपोजिशन बी म्हणून पळयना. प्रत्येक जाण आपले येवन आपूण कामां घेवन वयता तशें करता. सो म्हाका तरी अशें दिसता की बसोन डिस्कस केले शिवाय काम जावचें ना.